The fourth Festival of Stars is being organized by Para Citizens Forum on 22nd December. Waste Management Minister said he is expecting 200 entries for the star competition. The contest will be organized at Kalangut constituency and all Goa level for upkeeping the traditional Christmas, especially traditional eco-friendly star. The forum will also organize carol singing competition at 6 p.m. on 22nd, where first 15 groups will be included. Prizes and trophies will be awarded for the best stars in carols. नाताळाची उमेद मन काळजान सगळ्याच्या हाडपाक सगळ्या लोकांक खोशयेन नाताळां साजर करपाक हो आमी फेस्टिवल ऑफ स्टार्स घडोवन हाडटा. हो घडोवन हाडटना आमी जी स्टार्स आमी कॉम्पिटिशन दवरता तेंच्यो दोन कॅटेगरी आसतल्यो. पयली कॅटेगरी कलंगूट कॉन्स्टिट्युएंसी लिमिटेड आनी दुसरी कॅटेगरी जी आमी एक्सपांड केल्या ह्या वर्सा ती ऑल गोवा कॅटेगरी. हितून व्हेरी इंट्रस्टींग सगळे प्रायजां आसा, इनामां आसा, आकर्शक इनामां आसा प्रत्येक कॅटेगरीन. इनामां बरोबरच सगळ्यांक ट्रॉफी मेळटल्यो. स्टारां कॉम्पिटिशन करपाचें आमचें मेन म्हणजे ऑब्जेक्टीव आसलो की ट्रॅडिशनल जी स्टारां आसा, जी लाकडाची फ्रेम आसता, ती लाकडाची फ्रेमींग फोली लावन आनी एक ल्हानसो आमी पयलीं गोठोय करताले. सो तसली आमची ते ट्रॅडिशनल थोड्यो आमच्यो वॅल्यूज ज्यो आसा त्यो कमी जायत जाल्या. सो हेका लागून आमी हे फेस्टिवल ऑफ स्टार्स आमी आयोजीत करता ते पारंपारीक जे ट्रॅडिशनल आमचे कल्चर आसा, गोवन कल्चर जावं क्रिसमसाक आमी जी स्टारां करता ते ट्रॅडिशनल आसूंक जाय हो आमचो मेन ऑब्जेक्टीव आसा. आनी हेतून प्लास्टीक जावं थर्मोकॉल हाचो वापर कांयच करपाचो ना, तो आमी सारको बॅन करतले. स्पर्धेन जे कोण भाग घेवपाक सोदतात तेंच्यांनी आमकां एंट्री फॉर्म आमचे कमिटी कडेन हाडून दिवपाचे आनी फक्त 15 एंट्री आमी घेतले. पयल्यो 15 एंट्री. सो तेन्ना सगळ्या लोकांक जेन्ना तुमी आमचो मेन इव्हेंट आसता क्रिसमस जो गोंयचो इव्हेंट आसा, ट्युरिस्ट हांगा गोंयांत मॅक्झिमम येता आनी ह्या ट्युरिस्टांक एक संदी आमच्या पर्रा गांवान हो फेस्टिवल ऑफ आमचे स्टार्स आसा हो पळोवपाक. सो तेका लागून सगळ्यां कडेन मागता आख्खे गोंयभर तशेंच कलंगूट कॉन्स्टिट्युएंसीन जे आसा लोक आमचे तेंच्यांनी आपली स्टारां घेवन ह्या म्हयन्याचे 22 डिसेंबराक ही स्पर्धा आमी घेतले. सकाळचे 10 ते 4 वरां मेरेन आमी ही स्टारां एक्सेप्ट करतले एंट्री. Star was a sign when the three kings got lost while going to search for our baby Jesus. Star was a sign. They saw the star, and the star led those three kings to the crib where Jesus was born. So the star what we are hanging in our homes should be what is within us. So it should be handmade. ती वर्सां घरां कोत्ताली मागीर स्लोली हें ट्रेडिशन मोडलें आनी खंय तरी हें बॉन जावंक पडना म्हणून आमचें ट्रेडिशन आनी कल्चर स्टारां आकाश कंडील घरां करपाचें आमी हें प्रेजेंटेशन एन्ड ऑल्सो सम प्रायजीस आर देर. प्रायजीस आर नॉट इम्पॉर्टंट ओवर हियर. इम्पॉर्टंट इज टू मेक युअर स्टार एन्ड ब्रिंग इट इन पार्रा. लेट अस लायट द एन्टायर स्ट्रीट. आनी जो उजवाड पार्रासून स्टाराचो वयतलो तो आख्खे गोंयभर आनी आख्खे वर्ल्डाक पावचो. आनी हे फेस्टिवल ऑफ स्टार्स शूड बिकम द बिगस्ट फेस्टिवल इन इंडिया अशें आमचें एक हें आहा, एक ड्रीम आहा. आनी म्हाका दिसता एक ना एक दीस ही ड्रीम फुलफील जातली. वी आर एक्सपेक्टींग मोर देन 2000 स्टार्स this year. So I appeal to the people of Goa to make your star and bring it in Parra on 22nd of December. For Prime, video journalist Renuka Dalgaonkar, Mapsa.